मारियान आमी आतां पयलें ते फेरीन वचोन पयलें आनी जे ओपन स्पेसीस आहा पळय थिंगा आतां हे हॉकर्स जे आहा पळय ते धंदो करता आनी कोणाचें तेजेर हें ना मॉनिटरींगूच ना तूं आनीक आतां सद्याक तरी लोक ना पूण आयज बेसपूर सांजच्या टायमार मागीर फाल्यां फेस्त आनी सांजच्या टायमार आयज तरी लोक सारको वतलो हिंगा आनी तेन्ना हे मुवमेंट रिस्ट्रिक्ट जातले पळय ती स्पेस आहा पळय ती जेणी ऑक्युपाय केले पळय तुका कितें म्हणपाचें हेजेर पयल्या सद्या हांव सगल्यांक फाल्यां आमच्या गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताच्या नांवान सगल्यांक हांव हॅपी फेस्ट म्हणटा पयलेंच म्हणून आयज हो एक म्हजो रिक्वेस्ट अदीक करून ओल्ड गोवा पंचायतीक तेणी जे पळय स्टॉलां अलॉट केल्या ह्या पावटी बऱ्या भाशेन केलां पूण जे पळय हॉकर्स आहा हिंगा मोदें पळय भोंवतात इट इज अ थ्रेट सगल्यांक लोकांक लोक कोण येता पळय तेंकाय पिलग्रिम्स येता पळय तेंकाय फेस्ताचो लोक येता पळय तेंकाय कित्याक लास्ट इयर तरी हें आहले सीसी कॅमेरा आहले तेजे डिटेक्ट करूं येताले आयज ह्या भाशेन गोंयान इतलो क्रायम वाडल्या चेन स्नॅचिंग वो हें जाता तें घेवन इंटेंशन हें घेवन पोवन विलेज पंचायत ओल्ड गोवान विथ द हेल्प ऑफ ओल्ड गोवा पुलीस हेंकां सगळ्यांक क्लियर करपाचें आयज सुटयान तांकां हिंगा बसपाक दिवपाचें ना जावं वेस्पुराच्या टायमाचेर हिंगा क्रावड जातलो तशेंच फाल्यां फेस्ताक हिंगा हें जावंक पान्ना लोक आमचे हे हॉकर्स आसोंक पान्ना हें रिक्वेस्ट म्हजें ओल्ड गोवा पंचायतीक प्लस ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाक जे पळय ऑथॉरिटी पळय आहा तेणी हांकां हेचेर हें करचें विथ द हेल्प ऑफ ओल्ड गोवा पुलिसान हिंगा क्लियर करपाचें कित्याक हिंगा जाय तें जावपाचें आनी फाल्यां सकाळीं इन्सिडंट नाका चेन स्नॅचिंग आनी कसल्यो क्रायम्स हें जावपाक ना तें जावपाक ना म्हणून हांकां पयले हॉकर्स आहा पळय ते फ्री हांकां काडून फ्री करपाचें इतलेंच आनी दुसरें आमी पळयता जे फुटपाथी आहा पळय ते थिंगा आतां ते सायडल्यान ट्रॅफीक जाता आनी फुटपाथीचेर ते बलून कोण विकता पळय ते तेणी ऑक्युपाय केलेले आहा तेजेर तुजें कितें म्हणणें तेच जॉक सांगता रिक्वेस्ट हें आतां पुलिशेनूय आपणाचें पळोवपाचें कोणाक पळय हिंगा ऑथॉरिटी दिल्ली आहा हेचेर सेक्युरिटी हें करपाक आनी क्लियरन्स करपाकू तेणी आपणाचो स्टाफ घालून जे पळय फुटपाथाचेर आहा आनी हे पळय हे भोंवता ते ना तर आमकां खूब त्रास जातलो फाल्यां कित्याक हेच्याहून दोबरात फाल्यां येतलेत ते कित्याक सगळे गोंयचे फेस्त म्हणून आनी सांजे इतले बसतले आनी जे पळय इन्सिडेंट जाता हे जे फुटपाथ आनी हे पळय ओपन स्पेस दवरला तो फाल्यां लेगून क्लियर आसोंक जाय मागीर फेस्ताच्या उपरांत कितें करता तें तुमी करात टील द आमचे फेस्त सायबाचें फेस्त आसा तो क्लियर जावपाक